जेरमायस प्रवाद्याच्या पुस्तकावेलें वाचप. याज्ञिकांनी आनी प्रवाद्यांनी सरदारांक आनी आख्खे पोटजेक म्हणलें, ह्या मनशाचेर मरणाचें फर्मण पडूंक जाय, कित्याक ह्या शारा विरुद्ध ताणें बाकीत केलां. तुमच्याच कानांनी तें तुमी आयकलां. तरी पूण जेरमायसान पोटजेक असो जबाब दिलो, ह्या मंदिरा विरुद्ध आनी ह्या शारा विरुद्ध बाकीत करूंक सर्वेस्परानूच म्हाका धाडला. म्हणटच आतां तुमी तुमची चाल आनी कर्तुबां नीट करात आनी सर्वेस्परा तुमच्या देवाचें उतर आयकात आनी तुमचेर आड नश्ट आपूण धाडटलो म्हूण सांगलोलें तें तो धाडचो ना. हांव तर तुमच्या हातांत पडलांच. तुमकां बरें आनी नीट दिसता तें म्हाका करात, पूण एक मात मतीन दवरात, तुमी म्हाका जिवेशी मारशात जाल्यार निरोपराधी रगत तुमकांच ह्या शाराक आनी ताच्या नागरिकांक बुजतलें, कित्याक हीं सगळीं उतरां तुमच्या कानार पडचीं म्हूण ती सांगूंक सर्वेस्परान खरेंच म्हाका तुमचेशी धाडला. तेन्ना सरदारांनी आनी पोटजेन याज्ञिकांक आनी प्रवाद्यांक म्हणलें, ह्या मनशाक मरण फावो न्हय. सर्वेस्परा आमच्या देवाच्या नांवान तो आमचे लागीं उलयला. आहिका शाफानाचो पूत जेरमायसाक राखतालो, देखून ताणें ताका जिवेशी मारूंक पोटजेचे आदीन करूंक ना. देवाचें उठान हें देवाचे व्हड उपकार. आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो सबाब जावं दी. तुज्या व्हडा मोगान म्हाका आयक देवा, म्हणया तुज्या व्हडा मोगान म्हाका आयक देवा. कारण नासतना म्हजो द्वेश करतात ते जाल्यात म्हज्या माथावेल्यान केंसां परस चड. बेस्तेच म्हज्या आंगार पडटात तांकां आडावंक म्हजी बाबड्याची सोकोत पावना. तुमचे हांवें काडून व्हरूंक ना तें कशें बाबानो तुमकां परत दिवचें. सबाब तुज्या व्हडा मोगान म्हाका आयक देवा. तुजेच खातीर हांव खेबाडां सोंसतां, तुजेच पासत लोज भोगतां देवा. देखुनूच जालां हांव म्हज्या भावा भयणी मदें परको, म्हजे खाशा आवयच्या भुरग्यांक जालां परदेशी. तुज्या घराचो मान राखचे आशेन लासता म्हजें काळीज. तुका केंतात तांच्यो केदन्यो म्हजेर पडटात. सबाब तुज्या व्हडा मोगान म्हाका आयक देवा. वेगीच म्हाका प्रश्न जा म्हूण, वेगीच म्हाका प्रसन्न जा म्हूण तुजे लागीं प्रातून मागता सर्वेस्परा. तुज्या व्हडा मोगान म्हाका आयक देवा. तुका तूं खऱ्या उतरांचो देखून पाव म्हाका. सबाब तुज्या व्हडा मोगान म्हाका आयक देवा. उद्गार. Soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora. देवाचो शब्द सासणाक तोखता, त्याच शब्दाची बरी खबर तुमकां पुरगुटल्या. Soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora. मातयो प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजूची किर्ती उपराजा हेरोडाच्या कानार पडली आनी ताणें आपल्या राजवाड्यांतल्या मनशांक म्हणलें, हो तोच स्नानदातार जुआंव मेल्ल्यांतलो जिवन जाला देखून विस्मिता ओचोऱ्या करचो पदवी ताचे सवें हुशार आसा. हेरोड्यास म्हणलेलो आपल्या बावा फिलिपाची बायलेक लागून हेरोडूनच स्नानदातार जुआंवाक धरून बांदलेलो आनी बणकोणींत घालो, कारण जुआंव ताका म्हणटालो, तुजे भावाचे बायलेक घेवन आसाय तें तुजें कर्तूब सारकें न्हय. ताका तो जिवेशी मारूंक सोदतालो, पूण लोकांक भियेतालो, कित्याक लोक ताका प्रवादी म्हूण मानतालो. उपरांत हेरोडीच्या जल्माच्या दिसा हेरोडासाची धूव सगळ्या मुखार येवन नाचली आनी हेरोड तितलो कितलो खूश जालो की आपणा कडेन कितेंय मागीत तितलेंय तेका दितलो म्हूण सोपूत घेवन ताणें भासायलें. आवयन तिका शिकयलेले प्रमाणे तिणें मागलें, स्नानदातार जुआंवची तकली एका ताटार घालून म्हाका हांगासर हाडून दी. राजा कोणटी बरीच जालो, पूण सोपुताक लागून आनी पंक्तीक बसलेल्यांची बिडेक पडोन ताणें ती तिका दिवंक लायली आनी मनीस धाडून बणकोनी जुआंवची सिन्स कांपलें. ताची तकली एका ताटार घालून हाडली आनी चेडवाक दिली आनी ताणें ती आपले आवयशी व्हेली. जुआंवचे शीस आयले आनी ताणें ताची कूड व्हरून निकिपिली आनी वचून जेजूक ही खबर दिली. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हें वाकांनी तुका क्रिस्तांव. नियाळ आयच्या शुभ वर्तमानान स्वताक उबो रावलोल्या जुआंवाक मरण भोगचें पडटा तें आमकां नियाळूंक मेळटा. जुआंव एक सात्वीक मनीस आसलो आनी सर्वेस्पराक वाट तयार करूंक आनी पुजेच्या जिवितांत बदलणी हाडूंक वावुरलो. प्रमाणीकपणाचो रस्तो चलून स्वताक गोवाय तो जालो. हेरोड आपल्या वायट तो तोंडार सांगतालो देखून हेरोडियसा उद्देशी ताका मरण भोगचें पडलें. हेरोड जुआंवाक पयलोच जिवेशी मारूंक सोदतालो, पूण लोकांची भिरांतीन लागून फाटीं सरतालो. सत सदांच कोडू लागता देखून मनीस स्वता थावन पयस रावंक सोदता आनी फोटिंगपणांत बुडोन रावता. जुआंव बाप्तिसा जिविताचे बदलणेक संदी दिलोली, पूण हेरोडीन आनी हेरोडियासान ती वगडायली. आमकां जण एकल्याक जेजू प्रमाणीकपणाचो रस्तो धरून आनी भियेनासतना काळजीदारपणी स्वताक गोवाय दिवंक उलो मारता. जेजू आमकां म्हणटा, कुडीचो जीव काडटात तांकां भियोवं नाकात, कित्याक तांच्यान आत्म्याचो जीव काडूंक जायना, पूण आत्म्याचो आनी कुडीचो एकाच फाराक एमकोणांत नाश करूंक तांक आसा ताका उदीक भियेयात.